मुगे नांव शमीम तांबुटी हांव सांगे रावता सांगे सून कंटिन्यू 3 वर्स जालें हांव सायकल घेवन आतां ऑल गोवा भोंवता आनी तूं आतां सकाळीं तूं कितल्यांक भायर सरलो सकाळीं हांव 7:30 एशें करून भायर सरलो आनी आतां हिंग जालें पावस म्हणून भार जाली भार जाला आतां तूं फोण्या ती अडी कितें भोंवन आतां पणजे पावला हय फोण्या आख्खें फोण्या बीन अशें करून भोंवन आनी ओल्ड गोवा भोंवन बी अशें करून सगळें आतां भोंवन येयला आतां वयतलो म्हापसा बी वचून म्हापसा वचून मागीर मडगांव वयतलो ओके सो अख्खे गोंयान जे गणपती आसा सार्वजनीक ते सगळे गणपती तूं हय सगळे विजीट करी सगळे वचून करतलो ओके सो रातचो मागीर केन्ना घरा पावतलो मागीर तुवें सगळे विजीट करून 10 बी अशें करून पावतलो 10-11 बी अशें करून पावतलो रातचो 10-11 पावतलो हय तुका एक कितें म्हणून अशी आवड तुका ही अशी अशें करून म्हाका ट्रॅवलींग आवड अशें करून म्हगे मनाक एक दीस येयल्लें अशें करून भोंवपा म्हणून आतां कंटिन्यू 3 वर्स जालीं आतां भोंवता हांव ओके तूं एक मुस्लीम हय हांव मुस्लीम ओके एक मुस्लीम धर्माचो आसून सुद्दां एक तूं गणपती चवथीक भोंवता हय सगळे हातून ते मनां आसता न्हू मनां आसल्यार सगळे कोण खंयच्या धर्मा वयता हे कांय ना म्हाजे मन बरो आसलो कितले धर्म कांय हे ना मनान मनीसपण आसलाय म्हणजे मनशान केन्ना जातपात अशी केन्ना धरपा जातपात धरपा जायना सगळे एकूच सगळे एकूच तेका हांव सगळे वयता सांजे वचून म्हगे फ्रेंडांगी बी गणपती वयतलो ते आपयता ओके आतां तुका 3 वर्सां जाली तूं आतां भोंवता 3 वर्सां जाली सगळ्यांक विजीट करता ओके गोंयभर जितले सार्वजनीक गणपती आसा सगळ्यांक तूं विजीट करता हय सार्वजनीक सगळे विजीट करता पुलीस स्टेशन बी विजीट करता सगळे गोंय ओके सद्या तूं आतां कितें काम करता सद्या हांव अशें करून हॉस्पिटलां हें आहा वडबॉय आहा वडबॉय प्रायवेट हॉस्पिटल प्रायवेट हॉस्पिटल ओके आनी मागीर तूं असो मदीं मदीं केन्ना भोंवता मदीं मदीं अशें करून केन्ना केन्ना विजीट करता बिचार बीन अशें करून खंय बी अशें करून मावंटेनां बी वयता रानां बी वयता तूं फक्त सायकल घेवन भायर सरता तूं हय सायकल घेवन विदावट बायक बायक अशें करून कामां वयता आनी केन्ना केन्ना चुकोन भायर ना बसीन बी अशें करून ट्रॅवल करता ओके म्हणजे चडशी तूं सायकल हितून सायकल घेवन भोंवता हय सायकल बशीन हय म्हणजे बायकीचो तूं वापर खूब कमी करता हय बायकाची चड करना ओके ओके सो आतां तुका एज कितली आतां म्हगे 22 एज आतां 22 एज सो कितें ह्या यूथ आतांचे जे यूथ आहा तांकां तूं कितें मॅसेज घेवंक सोदता म्हणजे कितें सांगूंक सोदता पयलीं भुरगे सायकल बीन चलयताले पूण आतां कितें जालां सगळे आतां गाडयो घेवन भोंवता ताजेर बीन तुका कितें सांगता दिसता एज पर तुज्या एक्सपिरियन्सान आतां पयलीं लोक आतां भुरगीं आतां भायर असून चलोन वचपाक बेजारता अशें करून सायकल घेवन बी बेजारता ना ताका लागून एकटो पडला ना आनी कोण बी आसल्या पार्टनर आसल्या वांगडा भोंवपाक मेळटा आसले आतां पयली भाशेन भुरगीं कोण हें ना एक्टीव ना ताका लागून एकटें भोंवपाक पडटा नाल्यार कोण फ्रेंड्स आसल्या वांगडा पार्टनर मेळटालो आतां भुरगीं मातशें हें जालें आतां तूं 3 वर्सां तुजी सायकल घेवन भोंवपाक ट्राय करता ऑल ओवर गोवा तूं भोंवपाक ट्राय करता कितें चॅलेंजींग आसता अशें करून जेन्ना तूं भायर सरता सायकल घेवन भायर सरता कितें चॅलेंजींग आसता केन्ना हें काड चडलो चडटी काडप मागीर अशें करून जार जावप हें तें सगळें आतां पांय हें उडून येता आमगेलें सारके त्रास जाता हांगा बोट मागीर सांजचे वचून न्हिदपा कडेन उरपा ना नॅक्स्ट दिसा सो एके कडेन तुजी गूड हॅल्थूय उरता तुका हॅल्थी बी उरता हय ओके ओके या इन फ्युचर तुजें कितें प्लॅन आहा खंयच्या सायकलींग ग्रुपान बीन जॉयन जावपाक कित्याक खुबशे सायकलींग ग्रूप आहा अशें करून मेळ्यार अशें करून जॉयन जातलो अशें करून बरो ग्रूप आसल्यार बीन अशें करून जॉयन जावपाक आहा अशें करून ऑल इंडिया घुमोवपाक बीन तेंचे ट्रॅकींग बा आसता ते सगळे तुका सपोर्ट करतले आनी गायडूय करतले हांव शुअर वयतलो अशें करून कोण आसल्या सपोर्टर बी आसले हांव तुजें क्वॉलिफिकेशन कितें सांगता तें 10th हांव 10th ओन्ली 10th